जी घटना घडल्या म्हाका दिसता ही म्हाका मांद्र्यान पयलेच फावट जाल्या आनी एज अ MLA हांव MLA आसतना हे जावप हे म्हाकाच खंयच्या खंय फील जालां हे वायट जे गोश्टी जाल्यात ते इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी आपल्या पोलीस स्टेशनाचेर चालू आहा आनी फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय म्हणून दुसरो PI मांद्र्याचो PI सायडी काडून दुसरो PI इन्व्हेस्टिगेशन करता DYSP करता पर्सनली काल हांव CM कडेन पर्सनली उलयलां हेचेर कितें ते सूक्ष्म लागपाक जाय तेका लागून पर्सनली SP नॉर्थ हेचेर फॉलोअप करता आतां सद्या मेरेन गाडी ऑलरेडी अटॅच केल्ली आहा गाडी धरलेली आहा गाडयेच्या ओनराकूय थंय आपयलेलो आसा आतां फुडें ती गाडी भाड्याक कोणाक दिली ते धरप चालू आहा मी जाता तितले बेगीन हे कोणें केलां कित्याक केलां हे क्लियर जातलें खुबशे गोष्टी जाल्यात कालच्यान हांव पळयता आख्खो दीस विशय वाडलेले आहात सो तेका हांव आयज हांगासर तेका पर्सनली विजिटाक सकाळीं येयला कित्याक हालींच खंय तरी म्हणजे पयलीं तो म्हाज्या वांगडा नासलो मागीर आतां पंचायत जाल्या उपरांत पंचायती वांगडा आमी वांगडा रावन ते सगळे जाण येयले सगळे वांगडा 11 जाण वांगडा रावन आमी मांद्रे काम करया म्हणून अशें जालें इतलें बरें रिलेशन आसतना अचानक अशें जावप हे म्हाका खंय तरी कन्फ्युजन क्वेश्चन मार्क दिसता सो तेका लागून विजिटाक पॉलिटिक्स आतां खुबशे गोश्टी तुमकां क्लियर जातले म्हाजेकडेन एलिगेशनाय केल्यात कोणी सर्टन लिडर्सांनी CMच्या बंगल्या भायर एलिगेशन ती पळयल्यात आनी जेंच्यांनी नांव घेतलां म्हाजें तांकां लिगल नोटीस वयतली लिगली तांकां कितें ते रिप्लायूय करूनी हें म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आहा कित्याक विदाउट इन्व्हेस्टिगेटींग आनी खंयसर हे पाव मेळत म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन पावच्या आदी कन्क्लुजनाचेर डायरेक्टली पावतात म्हणजे पॉलिटिकल स्टंट करपाची गरज करतात पळय ते खंय तरी तेंच्यांनी विचार करून स्टेटमेंट्स दिवचो सो लिगली कितें आहा तें म्हाजो लॉयर तेंचे कडेन कितें आहा तें मागतलो तुमकां दिसतना कोणी दुसऱ्यांनी बलते नासतलें आनी तुमचें खंय तरी नांव घेवपाचें म्हाका क्वेश्चन कन्फ्युजन अशें दिसता आतां महेश कडेन तेच उलयतालो की जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचें तरी नांव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात म्हणजे म्हणजे मुद्दम म्हणून हेणे अशें केलें तें कशें केलें म्हणून ते दाखोवंक सोदतात सो आनी एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता ह्या आख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आनी मांद्रेच्या जनतेक हे जाणांनी पेडण्याच्या लोकांक कळोवंक जाय ह्या पयलीं खंय जातालें गन फायरींग मारामारी सगळी कलांगूट चलताली जेन्ना हांगा एंट्री जाली हें पयलेच फावट कारण जालां म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळें खबर आहा हे मारामारी कितें गन फायरींग मार तुमी न्यूजारूय पळयताले फाटले न्यूजूय गेल्या पयल्या वर्सांचेर पळोवंक शकता खंय जातालें आयज हांगा खंय तरी येवंक जाय लोकांनी हेचेरूय विचार करचे आनी हेचेर विशय कांय ना पूण एक सांगता जाला तें रॉंग जालां आनी हेचेर सोक्ष मोक्ष लागतलो